हिंदू हिंदू करून तुम्ही पळय ते मिरयता पळय आतां एट प्रेझेंट कोणें तरी कितें म्हणलें म्हणून आतां खरो हिंदू उठ्ठलो. खापरेश्वरा कडली मुर्ती खंयच्या कायद्यान काडली? काडपी कटल लावन हे हिंदूच आशिल्ले न्ही? काड म्हणून ऑर्डर दिवपी हे हिंदूच आशिल्ले न्ही? ते जे झाडार ब्राह्मण आशिल्लो ब्रह्म आशिल्लो तें झाड कापपी हे हिंदूच आशिल्ले न्ही? ते पास करपी सुद्दां हिंदूच आशिल्ले न्ही? खापरेश्वराची मुर्ती कंटेनरांत दवरपी हिंदूच आशिल्ले न्ही? खापरेश्वराक उदकां ओडोवपी हे हिंदूच आशिल्ले न्ही? तेन्ना खंय गेले हिंदू तुमी? नाटक भयंकर विक्राळ जावपा विक्राळ वळण घेवपाचें. आमचे हितून DNA आमच्या राखणदाराचो आसा, देवताचो आहा, आमच्या पुर्वजाचो आसा, बाकी कोणालो ना. स्वयंबाब, तूं ज्यो ऑफरी पळय आमच्या एकनिश्ठ लोक आसात कारापूर जे शांतादुर्गेचो शब्द घेवन बसल्या आनी ते गांवच्या लोकांचो शब्द घेवन बसल्या, तांकां पळय तूं रिश्वत म्हणटा ती दिवपा सोदता पळय न्ही, तुका आनी कोण मेळना? तुका दिसलें की ते तुगे आयकतले म्हणून? तूं तांकां सांगता पळय 10 वर्सां वतलीं म्हणून. तूं जाण तरी तुवें कितें उलयलें तें तरी म्हाज्या मिडियाचेर तूं कितें निवाळो दिता तो? ते तुजे फुड्यान आयिल्ले फक्त विचारपाक, सांगपाक आपले मागणें. तूं तांकां ह्यो ऑफरी दिता? ते शिवाजीचे मावळे मोगलां केन्ना मेळपाना, जावं ब्रिटिशांक केन्ना मेळपाना. ते अस्सल मराठे तेणी दाखोवन दिल्लें आसा. तुजें जें तुवें वक्तव्य केल्लें तांकां आपोवन कितें म्हणटा तें सेटल करया. सेटल करपा तें कितें खेळणें गांव म्हणल्यार? तूं आनी कितें उलय आशिल्लो. आतां हें प्रकरण पळय कशें चल्लां तें सेटल जायना. आनी वाडटा, आनी वाडपाचें आहा, भयंकर वाडपाचें आहा. सळो की पळो जावपाचें आहा. वेव्हार केलो तुमी, पूण वेव्हाराक फुडें कितें जातलें हें तुमकां खबर ना. लोक न्हिदिल्ले, लोकां तुमी उठयल्या. तुमकां दिसता राखणदारी ना, देव ना, त्या गांवांक कोण ना. तें कितें तरी करप आनी त्या लोकांचेर कितें तरी हाडप. चड देव पिसू ना. खंय तरी भायले ब्राह्मणाक हाडप आनी कितें तरी करप आनी त्या लोकांक त्रास जाय सारके. तेजे पयलीं कोणें तरी थंय खेळ करून सुरू केल्लो आहा, जेचे करून तेंची वस्ती हालपाना, लोक हालपाना. लोकांक त्या देवाचेर भरवोसो आहा. लोकांनी निश्चय इतलोच करून थंय बसल्या, जिंकू किंवा मरू युद्ध आमचें सुरू. आनी तेंचे बरोबर गोंयची जनता आसा ती आसा. आनी कोण कोण येवपा आसात, कोण कोण पावतले. हिंदू हिंदू करून तुमी पळय ते मिरयता पळय आतां एट प्रेझेंट कोणें तरी कितें म्हणलें म्हणून आतां खरो हिंदू उठ्ठलो. तुमकां प्रत्येक लोक प्रश्न विचारतलो. खापरेश्वरा कडली मुर्ती खंयच्या कायद्यान काडली? काडपी कटल लावन हे हिंदूच आशिल्ले न्ही? काड म्हणून ऑर्डर दिवपी हे हिंदूच आशिल्ले न्ही? ते जे झाडार ब्राह्मण आशिल्लो ब्रह्म आशिल्लो तें झाड कापपी हे हिंदूच आशिल्ले न्ही? ते पास करपी सुद्दां हिंदूच आशिल्ले न्ही? खापरेश्वराची मुर्ती कंटेनरांत दवरपी हिंदूच आशिल्ले न्ही? खापरेश्वराक उदकां ओडोवपी हे हिंदूच आशिल्ले न्ही? तेन्ना खंय गेले हिंदू तुमी? नाटक भयंकर विक्राळ जावपा विक्राळ वळण घेवपाचें. विक्राळ वळण. आमचे हितून DNA आमच्या राखणदाराचो आसा, देवताचो आहा, आमच्या पुर्वजाचो आसा, बाकी कोणालो ना.